नमस्कार. प्रायम टीव्हीच्या कोकणी खबराचित्रांत मायमोगाचो येवकार. हांव संदीप पिळगांवकार. सुरवेक मुखेल खबरो. सीजेपी आणि सोनम वांगचुकाक गोंयकारांचो तेंको. मिरामार सावन पणजे मेरेन गाजलो सत्ते विरोधातलो गाज. जंतर मंतर आणि आझाद मैदानार आंदोलन करपी भुरगीं वाळटी. भाजपाचो उपाध्यक्ष नरेंद्र सावयकाराची मुक्ताफळां. राजकारण्यांनी शेपलायतकच काडून उडयलो सोशल मिडिया पोस्ट. विद्यार्थी न्हू बीजेपीच खरी वाळटी. अमित पालेकराचो पलटवार. T20 पेट्रोल घालता बोल्साक खार. गाडयांची लागल्या वाट. इथेनॉल वापरून सरकार घेता फायदो. लोकांचेर गाडयो बंद करून चलत वचपाची येतली पाळी. अमरगांवकाराचो सरकाराचेर फार पेट. आनी आतां खबरो विस्तारान. एज्युकेशन रायट हो फंडामेंटल रायट म्हणटा आसत जाल्यार विद्यार्थ्यांक तो मारी नासतना दियात. करप्ट जाल्ली सिस्टम जाग्यार घालात. गोंयच्या अस्वस्थ विद्यार्थ्यांचो आवाज. मिरामार सावन पणजे हार्ट ऑफ सिटीत गाजलो. सोनम वांगचूक समर्थन दिवपाक विद्यार्थ्यांनी कॅन्डल लायट मोर्चा काडलो. सीजेपीच्या आंदोलनाक तेंको दिवपाक दिल्लीच्या जंतर मंतरचेर उपोशणाक बसलेलो वैज्ञानीक आनी पर्यावरण कार्यकर्तो सोनम वांगचूक हेका दिल्ली पुलिसांनी बळयां उखल्लो आनी हॉस्पिटलांत घातलो. संसदेचेर मार्च करपी विद्यार्थ्यांक लाठी काठयांनी बडयत विद्यार्थ्यांचो आवाज दामून दवरपाचो प्रयत्न जालो. विद्यार्थ्यां बरोबर सीजेपी आनी सोनम वांगचूक हेका समर्थन दिवपाक येयल्ल्यांक पुलिसांनी रगत फुटसर मारले. सरकाराचे हे करणेचो निषेध करपी आवाज देशांतल्या हेर राज्यां बरोबर गोंयांतय बुलंद जालो. हम क्या चाहे हम छीन के लेंगे, हम लड़ के लेंगे. आगे बढ़ो, सोना बच्चों आगे बढ़ो, सोना बच्चों आगे बढ़ो. हम छीन लेंगे आज़ादी, हम लड़के लेंगे आज़ादी. इनकलाब जिंदाबाद. स्टूडेंट्स यूनिटी जिंदाबाद. सोनम वांगचूक तुम आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ है सारकिल्ल्या स्लोगनांनी पणजी दणदणावन सोडली. त्या उपरांत मिरामार सावन ते पणजे मेरेन कॅन्डल लायट मोर्चा काडलो. उजवाड ह्या NGOन हो मोर्चा घडोवन हाडलो. पूण त्या आदीं सकाळच्यान राजदीप नायकान केल्ल्या आवाहनाक प्रतिसाद दीत बऱ्याच जाणांनी आझाद मैदानार सकाळी फुडें उपोशण केलें. स्टुडंट समज बदलले आता Give me some sunshine, give me some rain, give me another chance to look up once again. सांज वेळार उजवाड NGOन मारिल्ल्या उल्याक साथ दीत लोक पणजे येयलो. मिरामार सावन पणजे मेरेन मोर्चा काडलो. मोर्चात वांटेकार जावपी विरेश बोरकार आसूं, एक्टिविस्ट सिसील रॉड्रिगीश वा धर्म आनी राजकारणा पासून पयस आसलेली स्टुडंट्स सगळ्यांच्या तोंडात एकच उतर. विद्यार्थ्यांची सोशीकसाण पळोवं नाकात. विद्यार्थ्यांचो फुडार इबाडूं नाकात. विद्यार्थी आनीक सोसून घेवचे नात. पापाचें पानवळ भोगचें पडटलेंच. आमचेर तोमणे मारीत आसले, पण ज्या तरेन आयच्या दिसा जो सरकारान केल्लें आसा, अरे मातशी तरी काकूड येवपाक जाय. आयज जे भुरगे आसा ते खंयच्या पक्षाचे न्हू, सगळ्या पक्षाचे भुरगे शिकता एड्युकेशन फिल्डान. आयज तुम्ही आपापणाचे म्हटल्यार आमी पळयलें की आपणाच्या भुरग्यांक तुम्ही भायल्या देशांत घालता. तुमचे कडेन कोट्यांनी पयशे आसा, पण बारीक समाजाचे लोक जे आसा, ते भुरगे जे आसा, ते शिकपाक जेन्ना वयता तेंकां तेंचो रिस्पेक्ट दवरपाची गरज आसा. आनी तेकाच लागून आमी सरकार निवडून दिता, ना की हे पेपर लीक करून आपणाक जाय तेंकां पास करून तेंकां मनमानी करपाक. सो हेजो आमी विरोध करता. आनी हांव सदांच हेच्या फुडें बसून जेन्ना जेन्ना हांव
आमचे जेनजीज आपयतले आमी तेंच्या वांगडा आसा आनी फुडें वचून हो आवाज हांव परत एकदां मागता जेनजी कडेन की आमी समज जेनजी फुडें सरले नाल्यार हेंची फुटतली आनी हेंकां घरा बसचें पडटलें. Talk for them, voice up for them. Others, your children will ask, what did you do for the country when the country needed you the most? So come down on ground level and stand up and voice up. Now is the time. 2020 elections are, 2026 elections are coming up close. Make the change. And it starts from now. Others, we will burn like this. We will totally burn like this. Alright? So make a difference, people, and come down. God bless you all. Please be there for the next protest. This country has great minds. One of the great minds that I am talking about is Sir Sonam Wangchuk sir. He is an innovator, an educator, a scientist, and he has also worked with Indian Army. Tenna tumka khabar nashile, he is anti-national this and that. But now that he is asking for the fundamental rights, suddenly all the issues have started. And the demand is very simple, sir. The great mind should be very busy creating great things, and the students should be in school studying. We want the things that are not right, the system and ji problems asa, the breakdowns je asa, teka fix kara. You have given us a fundamental right as right to education, then also deliver that. So that is a simple ask. जंतर मंतर आणि आझाद मैदानाचेर आंदोलन करपी भुरगे वायटी न्हू, खरी वायटी BJP. काँग्रेस लिडर ॲडव्होकेट अमित पालेकारान म्हटलां. भुरग्यांक वायटी म्हणपी CM सावंत आणि भाजपाचो उपाध्यक्ष नरेंद्र सावयकाराचो पालेकारान निशेध केला. केंद्रीय शिक्षण मंत्री धर्मेंद्र प्रधानाचो राजीनामो मागपाक दिल्ली आंदोलन करपी CJPचे भुरगे तशेंच सोनम वांगचूक हांकां तेंको दिवपाक गोंयांत आझाद मैदानार मार्च काडपी तरणाट्यांक उद्देशून भाजपा फुडाऱ्यांनी केल्ले टिप्पणीचेर ॲडव्होकेट अमित पालेकारान तिडक उक्तायल्या. पेपर फुटीक लागून भुरग्यांचे बळी गेले. त्या शिक्षण मंत्र्याचो राजीनामा मागप्यांक तुमी वायटी कशें कितें म्हणपाक शकतात? भाजपा फुडाऱ्यांनी तरणाट्यांची माफी मागपाक जाय, पालेकर म्हणटा. आमी प्रोटेस्ट पळयलो जो आझाद मैदानार जाल्लो, जे CJP आसा तांकां सपोर्ट करपा खातीर. आनी तेज्या नंतर एक ट्वीट करता नरेंद्र सावयकर जो NRI कमिशनर आसा की हे कॉक्रोचेस जे आसा ते टर्मायट ते देश सोंपयपाक पावल्या म्हणून. हेजेर तुमी कितें रिएक्ट करतले? गोंयकार टर्मायट, गोंयकार कितें वायटी गोंयांक वायट लागल्या पळय, वायटी टर्मायट म्हणटा ते भारतीय जनता पार्टी म्हणून जे लागल्या पळय बोर, जे डिस्ट्रॉय केल्या शिवाय भायर सरना पळय, ती एक भारतीय जनता पार्टी आनी तांचे लिडर्स आनी तांचो गव्हर्मेंट. गोंयकारांक टर्मायट म्हणपी हो नरेंद्र सावयकर कोण? हो कोण? हाजी लायकी कितें आज अशें विचारान दिसता. एक रिस्पेक्टेड लॉयर तो, आमच्या प्रोफेशनान ताका भरपूर रिस्पेक्ट आशिल्लो. पूण पॉलिटिकल स्टेटमेंट करपा खातीर जे भुरगे प्रोटेस्ट करता, जे गोंयकार प्रोटेस्ट करता तांकां टर्मायट म्हणप? कोण रे तुमी? अरे आमचे गोंयकार इंजिनियर आसा, आमचे गोंयकार लॉयर आसा, आमचे गोंयकार CA आसा, बिजनेसमॅन आसा, एंटरप्रेनर आसा, आर्टिस्ट आसा, तांच्या भितर कल्चर आसा. कितें मागता ते? वॉट आर द डिमांड्स? द डिमांड इज व्हेरी सिंपल. सॅक दॅट धर्मेंद्र प्रधान युजलेस ऑफ एन एज्युकेशन मिनिस्टर बिकॉज ऑफ हिम नीट पेपराची लीक जाली. नीट पेपर म्हणजे फ्युचर ऑफ गोवा, इट इज फ्युचर ऑफ इंडिया, इट इज फ्युचर ऑफ द स्टुडंट्स. कितें मागता ते? ताजें लायफ मागता. 22 जाणांनी जीव दिलो, तुमी ओगे रावले. ताका कित्याक टर्मायट म्हणूना तुमी? ताका कसाई कित्याक म्हणूना? आनी हे भारतीय जनता पार्टी युवा मोर्चाचे भुरगे अक्कल शुन्य खंयचे ते थंय स्टेटमेंट करता. फेसबूक पळयता हांव, आत्तां सकाळीं पळयतालो हांव. इरिटेशन, इसले राग मारता ह्या लोकांचो. अरे गोंयांत पेपर लीक जाले, ओगी रावले तुमी. गोंयांत ज्वलंत इश्यू आसा, अनएम्प्लॉयमेंट आसा, जॉब स्कॅम जाले, ओगी रावले तुमी. आनी कोण भुरगे बाबडे आवाज उठयता तांकां तुमी टर्मायट म्हणटा. लज नाशिल्लो बुरसो सरकार हो. चीफ मिनिस्टरान माफी मागूंक जाय, नरेंद्र सावयकरान माफी मागूंक जाय भुरग्यां कडेन. आनी हे युथांनी रस्त्यार येवन सांगूंक जाय की बरा मरे मोर्चा सावयकराच्या घरा. कित्याक व्हरना? ताणें तुमी युथ न्ही गोंयचे, काय तुमकां खंय खानापूरच्यान हाडल्या, कर्नाटकांतल्यान इम्पोर्ट करून हाडल्या तुमकां? की तुमकां राग येना ह्या गोश्टीचो की गोंयकारांक टर्मायट म्हणले, इंडियेच्या युथाक टर्मायट म्हणले? टर्मायट म्हणटा ते भारतीय जनता पार्टीचे लिडर्स जांणी गोंयांक आज पोकळ करून उडयला, पोकळ करून उडयला. आनी जे उरला ना पळय ते खावपाक सोदता. त्या टायम आयिल्लो आसा. काल ते खंयचे भुरगे, कसले भुरगे, कितें आशिल्ले? गोंयभरचे भुरगे आशिल्ले. आमचे भुरगे गेल्ले थंय. गोंयचे पॉलिटिकल लिडरशीप कोण हें ना तें ना सोडून, पॉलिटिकल हें सोडून सगळे गेल्ले. वॉट वॉज द होल थिंग? राजदीप नायक सारको भुरगो थंय बशिल्लो, जो गोंयचो आर्टिस्ट, गोंयचो तरणाटो, जो थंय बसून सांगतालो की वी विल सपोर्ट सोनम वांगचूक. वॉट वॉज रॉंग इन दॅट? What are they asking? Again, my question to you is, Savekar sir, you are an educated person. What are they asking for?
sacking a useless Dharmendra Pradhan, who is responsible, whom you are protecting for few number of votes and few number of seats. लज सोडटात तुम्ही पार्टीच्या हिता खातीर आज तुम्ही लज सोडल्या आनी गोंयकारांक तुम्ही वायटी म्हणल्यार, गोंयकारांक तुम्ही टर्मायट म्हणल्यार. इट्स टायम यू सर्वेकर सर एंड युअर भारतीय जनता पार्टी शूड अपॉलोजायज टू यूथ ऑफ गोवा. आज आम्ही नरेंद्र सावयकर हांच्या फेसबूक हँडलाचेर एक पोस्ट पळयलो, ज्या पोस्टार तांच्यांनी कॅप्शन घातला, इट इज नॉट जस्ट कॉक्रोचीस, दे आर टर्माइट्स. हो तांचो पोस्ट जो तांच्यांनी घातला. This post basically relates, if we consider the current student crisis in India, जो काल आमचो CJPचो protest जाल्लो in Delhi, which was against the corrupt government and the corrupt education system, which was against the failure of the education system, which costed 20 students their lives. नरेंद्र सावयकर आज हो पोस्ट घालून अशें पोर्ट्रे करता की दॅट एंटायर स्टुडंट एज्युकेशन, जो आमच्या तरणाट्यान जो एज्युकेशन हाडिल्लो, इट इज जस्ट अ जोक फॉर हिम. हांव हांकां इतलेंच याद करून दिवपाक सोदता की सर, तुमी एक स्टुडंट मुवमेंट, एक स्टुडंट एज्युकेशनाच्यान घडिल्ले लिडर, आनी तुमची जी स्टुडंट विंग आसा तांचो स्लोगनूच असो आसा की स्टुडंट्स पावर नेशन्स पावर. आनी बाय मेकिंग दीस पोस्ट क्लियरली गो अगेन्स्ट दॅट मोटीव. तूं अशें दाखोवपाक सोदता की स्टुडंट्स आसा तांकां कांय केअर ना, एंड दे आर जस्ट डुईंग इट फॉर ड्रामा, एंड यू डोंट सपोर्ट द यूथ ऑफ गोवा टुडे, यू डोंट सपोर्ट द यूथ ऑफ द नेशन टुडे. हांव तुमकां इतलेंच सांगपाक सोदता सर की तुमी जे आमचे यूथ आनी आमचे तरणाट्याक कॉक्रोचीस न्ही टर्माइट्स म्हणले, हे टर्माइट्स तुमकां 27च्या इलेक्शनात दाखोवन दितले की कशे हे तुमच्या पत्त्याच्या घरा लागतले आनी तो आख्खो पत्त्याचो घर तुमचो 27 उडोवन दाखयतले. वी द यूथ हॅव द पोटेन्शियल टू चेंज वॉट इज रॉंग, and we have the potential to show the resistance, and we are showing the resistance against all the unfair activities that are going on in this country and in Goa. आताचे तरणाटे चूप बसपाना, आताचे तरणाटे थंड बसपाना. If we feel what is wrong and if we feel that something is going to affect us and our future, we have the right to speak up against it, sir. आणि तुम्ही हे जे कॉक्रोचीस टर्माइट्स कितले पोस्ट करतले, हे आमकां डिमोटिवेट करपाना, but on the other hand it will motivate us to keep a stand and to make a stand against all the wrongdoings going on in this country and in this nation and in our state. सरकार पुरवण करता त्या E20 पेट्रोलाक लागून लोक फटावल्यात. गाडयांची मायलेज खूपच कमी जाल्या. बॉल्साक खार पडटा, मडगांवचो कार ओनर अमर गांवकारान आरोप केला. इथेनॉल वापरून जो फायदो सरकार घेता तो कंज्युमराक खंयच्या स्वरुपात दितात. 168 रुपया लिटराचें शुद्ध पेट्रोल विकते घेयात अशें सरकारान म्हटल्यार हुकुमशाही जाली. अमर गांवकाराचो आरोप. पेट्रोलांत 20% इथेनॉल म्हटल्यार E20 मेस्तुरत करपाच्या सरकारी निर्णयाक लागून देशभर खवदळ जाला. गाडयांची इंजिनां पेड्ड्यार जावप, फिल्टर ब्लॉक जावप, मायलेज कमी जावपाच्यो कागाळी वाडल्यात. एकूण मेंटेनन्सय वाडला. गिरायक आयोगान लेगीत E20 पेट्रोलाक लागून पेड्ड्यार जाल्ल्या गाडयांक लुकसाण भरपाय दिवपाचे आदेश दिल्यात. हे फाटभुंयेर मडगांवचो स्कॉडा कार ओनर अमर गांवकारान आपलो अणभव मिडिया कडेन शेअर केलो. 4000 पेट्रोल म्हयनोभर पावतालें. आतां E20 मेस्तुरात पेट्रोल घालपाक सुरवात केल्या पासून मायलेज बरीच देंवल्या. सो आतां लोकांक सद्या मार पडपाक लागला, मायलेज कमी जाता अशे रिपोर्ट्स येता. स्वता म्हाजी स्कोडा 2 वर्सां पयलींची, सो म्हाजो चलो जी चलयता, सो ताका जे म्हयन्या पेट्रोल जो घालतालो जवळ जवळ 4000 रुपयाचो, तो हार्डली कॉलेज टू हावस, ताका आतां ते परवडना. ताका आतां ते 4000 तेजे जमना. तो म्हणटालो डॅडी मायलेज कमी येता भरपूर म्हणून. आनी कशें आसता, E20 तुमी ब्लेंडिंग केलें, मायलेज जर कमी येयली, सो सरकारान कितें सांगलें, आमकां पेट्रोल सवाय मेळटलें. तो सवाय कांय मेळना अजून. सो जवळ जवळ इन्फॉर्मेशना प्रमाणे 100 रुपये पेट्रोलाचेर एथनॉल ब्लेंडिंग जातकूच सरकाराक 40 रुपीज बेनिफीट आहा, 40 रुपये जवळ जवळ बेनिफीट आहा. सो तो बेनिफीट तुमी कंज्युमराक खंयचे पद्दतीन दिता परत? बिकॉज एज अ टॅक्स पेयर्स मनी वी शूड नो द प्रोक्युरमेंट ऑफ एथनॉल ब्लेंडिंग बाय द गव्हर्मेंट. वी शूड नो दॅट व्हायट पेपर न्ही. आमकां कळपाक जाय न्ही बाबा, तुमी इतले एथनॉल घालतकूच ब्लेंडिंग करतकूच कितलो फायदो जाता, फॉरेन एक्सचेंज तुमी कितले सेवींग केले, हेंय आमकां कळपाक जाय न्ही. बेश्टेच तुमी एथनॉलच घाला, हे मेळपाकूच ना, प्युअर दिवपाकूच ना, तशें जावचें ना. आमकां ऑप्शन दिया न्हू तुमी. तो प्युअर म्हणटा 163 कितें मेळटा आमकां, तो दिया ऑप्शन. कोणा जाय तांकां घालून न्ही, कोणा नाका ताका एथनॉल, कोणा जाय ताका एथनॉल घालून न्ही. सो ब्लेंडिंग प्रोसेस जो तुमी केला बाबा, तो कितले तरेश प्युअर आहा, ताजी कितें आसा टॅक्निकली ती म्हाका खबर ना कितें म्हणप ताका, ताजे रेशो कितें आसा किंवा ताजे बेनिफिट्स कितें आहा.
सो हे सरकारान एक व्हाईट पेपर दिवपा जाय न्ही की एथॉनॉल म्हणटा गोड जालो ना बेजिकली शुगर केन जालो. सो शुगर केनान कितले कोरोजन जातले, खंयचे पार्ट्स कोरोजन जातले ही डीप स्टडी करची पडटली. डीप स्टडीज अवेलेबल आसात की आतां जंतर मंतरा बी पयर 15 तारखेर तांच्यांनी हे घेतलेले आंदोलन केल्लो. सो ते सायंटिस्ट इनवॉल्ड आहा तांकां कितें तरी तथ्य खबर आहा म्हण बॉब मारले. बेश्टे पिशा मातशें वचून बॉब मारना न्ही की आमच्या मिनिस्टराकूच सगळें खबर आहा अशेंय ना न्ही ते. सो तूं कितें जातलें काय जातलें म्हणून तूं जर लोकांचेर FIR लॉन्च करपाक लागलो अशे तरेन देश चलपाना. यू कम ओपन, इफ इट इज गुड वी वील एक्सेप्ट इट. वेर वी आर सेईंग नो. आमकांय बरेंच जाल्लें जाय देशाचें, तांकांच न्ही, आमकांय देशाचेंच बरें जाल्लें जाय. सो तुमच्याच भुरग्याचे आनी फॅमिलीचेच बरें जाल्लें तें तुमकां जाय आसत, पण आमकां आख्खे देशाचें बरें जाल्लें जाय. सो इतलेच मागणी आहा. सो आमकां कितें बेनिफीट आहा, देशाक कितले बेनिफीट जालो आनी आमची व्हेहिकलां मार बसपा ना हाजो एक कंप्लीट टेक्निकल व्हाईट पेपर तुमी रिलीज करचे आनी ती मायलेज चॅक करपाचें प्रोविजन तुमीच त्या पेट्रोलियम कंपन्यांक सांगा ते पेट्रोल पंपा सायडीन दवरा जाय जाल्यार आमचे कडेन 10-15 रुपया एक्स्ट्रा घ्या. हे कोविडा टायमार कितें जालें, तूं म्हटलो बेश्टो कोवीड कितें हाडटा काय म्हणून. वॅक्सिन बरी म्हणून घेतली. आतां खेळटना उठटना जिमा वतना लोक घोवसता, लोक पडटात. आतां कोणा कडेन वतले तुमी? सरकारान येवन एफिडेवीट फायल केले सुप्रीम कोर्टाक. इट वॉज नॉट मेंडेटरी, इट वॉज वॉलंटरी म्हणून. फाल्यां जर हांच्यान जर सांगलें E20 आमी ते सगळे ट्रायल रनार आहा, तुमकां कोणें घाल म्हटलें म्हटल्यार कितें करपाचें? आमकां ओरिजिनल दिया न्ही तुमी. कोणाय ओरिजिनल घालपाक जाय तें घालूं न्ही. सो डोंट फोर्स. हांव म्हयन्यान एकदां टाकी फूल करतालें. म्हाजी फूल ती आप टू कट ऑफ जातकीर वयर भरता म्हणसर एक 4.5 जातालें. पण ती एक सुशेगाद एक 25-30-20 सुशेगाद येताली म्हाका. एक 2दा पणजे वचून पावलो, कॉलेजीन हांगा गोंयली सिटी भितर चलयली सारकें येतालें. पण आतां सेम तेच समज म्हाका धरपाय जाल्यार ते म्हाका 1000 रुपयाची टॉपअप एक विकली घालपाक पडटा, 2000 टॉपअप विकली घालपाकूच पडटा. आतां गव्हर्मेंट म्हणटा की वरा खातीर प्रायस वाडयले म्हण तांच्यांनी प्रायस वाडयले. आतां म्हणटा ते इथनॉल कित्याक केल्ले की ब्लेंड बरें जाता तांचें कितें आनी सस्टेनेबल आसा तांकां, इकॉनॉमिकली एफिशियंट आसा. आतां इफ द गव्हर्मेंट इज सेवींग मनी ऑन दॅट एंड दे आर डुईंग इट फॉर द पीपल, पेट्रोलाचे पयशे काय देवूंक ना. वॉर आतां तितलें स्टेबल जाला दिसता. ओके समवेर एंड द गव्हर्मेंट इज क्लेमिंग की बाय ब्लेंडिंग इट दे आर सेवींग अ सर्टन अमाउंट ऑफ मनी समवेर ऑन द पेट्रोलियम कितें आसा तेंगेले. पयशे तरी पेट्रोलाचे कमी करा. आमकां बाबा भुरगे आमी ते आजून जोडना, आमकां पेट्रोला पयशे घालपाक पडटा गाडयेन सुद्दां. कळंगूट ग्रामपंचायत वाठारांतल्या खोबरावाडा वयल्या रेल्वेच्यो दोंगुल्ल्यो दुरुस्त केल्यात. ह्या कथीत विध्वसा विरोधात कळंगूट पुलिसांनी बेगोबेग ॲक्शन घेवची अशें कळंगूटचो सरपंच जोसेफ सिक्वेरान मागला. या संबंधात 18 जुलैक पोलिसांक केल्ले कंप्लेनीत सरपंचान म्हटलां, विकेंडाचो फायदो घेवन 208/1 सी सर्वेत रेल्वेचे दोंगर उस्पितना 2 JCB मशिनां दिश्टी पडली. पंचायतीन दोंगुल्ल्यो खंडनाचे पुरावे पुलिसांक दिल्यात. म्हाका दोग जाणांनी फोन मारलो, अरे बाबा तिजो ते सँड्यूल घालता म्हणून. इमिजिएटली ऑन द सेम डे, दॅट इज ऑन सॅटर्डे, आय इमिजिएटली इशूड अ लेटर टू द पुल इन्स्पेक्टर saying that it is brought to my notice and also observed on live feed of in Goa 24/7 news channel that there are 2 JCB destroying the sand dunes in survey number 208/1C at Khobrawada, Kalangut by taking advantage of weekend. Photo enclosed. Amka photo hi dhalle. Therefore, I kindly request you to take necessary action against the 2 JCB for destroying the sand dunes. I enclose here the Form 114 and survey plan. And for your kind information, there is another road going on over there, which is outside 200 meters. Outside 200 meters, which is shown as in the approved plan of CRZ. 8 meters road दाखवलेलो आसा. नाक दामले काय तोंड उगाडटा. केन्ना केन्ना भौशीक मळार हो प्रयोग करचो पडटा. नेमके खंय दुखणें आसा तें कळपाक दुखरी नस दामची पडटा. मिडियान सरकारी पायप दामले आनी खाण्यापारच्या घरांनी उदक येयलें. दीसभर हर घर नल से जल हें आमी न्हू लोकूच म्हणटात. पळयात खाण्यापारचो फॉलोअप. फोंडा मतदारसंघातल्या मुर्डी खाणेपारच्या लोकांक फावो तशें उदक मेळना. कशें मातशें 1.5-2 वरां उदक येता. उदक ही मुळावी गरज. सरकार उदक फुकटात दिना, लोक बिलां फारीक करतात. पूण चडशे सरकारी नळांतल्यान उदका बदला वारेच घोळटाले. मिडियान हो विशय लावन धरलो. 7 म्हयन्यांचो वनवास 2 दिसांत सोंपलो. अर्थातूच तेतून संदीप शेट पारकराचो शिवाचो वांटो आसा. लोकांनी मिडिया आनी पारकरा विशीं कृतज्ञताय उक्तायल्या. खरें तर उदका विभागात बोर्ड लावपाक जाय. केल्याने होत आहे रे, आधी केलेची पाहिजे.
कितलो दीप सुमार उदक येनाशिल्लें तुमकां हांगासर? आमकां 7 म्हयने उदक येवना. 7 म्हयने आमी उदका त्रास काडले आनी बाईन आमकां आमी बाईके गेली आनी बाईन आमकां सांगलें उदक दिता म्हणून आनी 2 दिसांनी आमकां उदक मेळ्ळें. आतां सारकें घरा पावता उदक? उदक येता. आमी आतां उदक येता म्हणून खूश जाली आनी खूब खूब बाईचो आमकां आभार. देव बरें करूं. आमी हे बाई कडेन गेली आनी उदक आमकां जेन्ना उदक ना म्हणून हे बाई कडेन गेली. बाईन आमचे रोखडेच कानार मनार घेवन हे बाईन आमच्या हेवटेन तेवटेन जेईक एक मेळ्ळो तो. इतकें हांव म्हणटा आमकां उदक येयलें आतां आमकां आमी सगळीं खूश जाला आनी हांव मनांच्यान हे बाई सगळ्यांक तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. बरो करूं तुमचे सगळ्याचे जेईचे सगळ्याचे तुमचे सगळ्याचे बरें करूं आनी बरें मेळटा न्ही आतां उदक तुमकां सगळ्यांक? उदक सगळ्या मेळटा आमकां आतां. खूब आशिल्लो आनी ही जेन्ना आमगेर येयली पळय न्ही ती म्हाका पयलीं आमी एक आशेन येयल्या. आमकां कोण तरी एका बऱ्या मनशान सांगलें की मातशें तुमी भाईच्या कानार घाला तो कितें तरी करतलो आनी तुमचो प्रश्न सुटावो जातलो. सो हांव अजापाची गजाल जाली की 7 म्हयने उदक ना ही कशी रावली आसतली काय कितें म्हणटकूच हांवें म्हटलें आयतारा येता तुमी म्हटलें जमा सगळीं. सो आयतारा तुमच्या माध्यमांतल्यान हांव सगळ्यांक पयलीं म्हणजे तुमचे मिडियाचे हांव हें करता धन्यवाद म्हणटा. कित्याक खबर आसा तुमी हो प्रश्न आमचो आयकून घेतलो आनी सरकारा मेरेन पावयलो आनी हेज्या नंतर जो व्हिडिओ व्हायरल जालो पळय न्ही इतलें फटाफट जालें की म्हाका 10:40 म्हाका जयेचो कॉल येयलो कळ्ळें न्ही की आमी फाल्यां पायपां उडयता आनी परवां एका दिसा भितर फूल पायपलायन घालून तांकां सांजचें म्हणल्यार उदक मेळटलें. हो आपूण तुका एश्युरन्स दिता म्हणून. ताका लागून हांव बाब रघुवीर परब आहा ताका धन्यवाद करता. सराफ ए आसा सर ताकाय हांव धन्यवाद करता आनी तुमचे मिडिया जे सगळे बांधव आसा प्रायम चॅनल सगळे चॅनल कितें 365 मागीर हाडलो तेंचे हांव धन्यवाद करता. आनी हें सामकें म्हणजे अशें की झटक्यान काम जावन पडलें आमगेलें. कित्याक फक्त 420 स्क्वेअर मिटर पायपलायन घालपाची आशिल्ली ती दिसा भितर तेंच्यांनी पायपलायन घातली आनी सांजचे 7 म्हटल्यार तांकां उदक येयलें. पयलीं तांकां 3 ते 5 येतालें आतां तांकां सकाळचें खंय उदक येता अशें हांव आयकता. सो दीसभर हें उदक येता पळय न्ही हितूर म्हाका खूब एक जिवाक मातशें चुकीचो सारको हें जालो. कित्याक 3 ते 5 येताले ते बी फक्त वारेत येताले. आतां खंय तरी तांकां फूल टायम उदक येता. हेका लागून हांव डिपार्टमेंटाचे थँक्स म्हणटा आनी मिडियाचे थँक्स म्हणटा. मडगांवां साई ज्वेलर्स आस्थापनांतल्या 4 लाखाची भांगराची सरपळी चोरपाच्या प्रकरणात मडगांव पुलिसांनी पुण्यातल्या एका मनशाक धरलो. आदित्य गायकवाड हे आरोपीक ह्या चोरी प्रकरणात गोंय पोलिसांनी पुणे पोलिसांच्या आदारान धरलो. एका म्हयन्या आदी साई ज्वेलर्सात ही चोरी जाल्ली. आरोपी भांगराची सरपळी घेवपाचें नाटक करून शॉपात भितर सरलो. 22.30 ग्रॅम भांगराची सरपळी निवडली आणि UPI वरवीं फारीक केल्ल्याचें सांगलें आणि थंयच्यान गेलो. त्याने फटयल्ल्याचें कळटकच भांगराकारान पुलीस कागाळ केली. मडगांव पोलिसांनी पुणे पोलिसांच्या आदारान आरोपीक धरलो. ज्वेलर्सान चोरी जाल्ली कितें अपडेट आहा तेजी? 1 म्हयने पयलीं न्ही साई ज्वेलर्साक एक चोरी जाल्ली. एक अननोन पर्सन आयिल्लो तो ऑन प्रिटेक्स्ट ऑफ चेन घेता म्हणून तेणें चेन घेतली आनी पेमेंट करपाच्या टायमाचेर फेक UPI दाखयलें आनी ती चेन घेवन थंयच्यान धांवलो. सो हे आमी क्रायम नंबर रेजिस्टर केल्लो 7426 मडगांव पुलीस स्टेशनाचो आनी हितूंत इन्वेस्टिगेशन आमी करताले. आमी टॅक्निकल आनी सर्वेलन्स सगळें घालून मागीर वीथ पुणे पुलीस कॉर्डिनेट करून त्या एक्युजाक धरलो आनी 22.30 ग्राम्साची आमी चेन रिकवर केली रेड हँडेड तेजे कडच्यान. सो चोराक हाडलो आमी आनी आमी पुलीस कस्टडीक घेतला. हेजें नांव आसा आदित्य विनोद गायकवाड. हेजेर आनीकूय 2 केसी आसा. एक केस आसा ती हेजेर सातारा सिटी पुलीस स्टेशनार आसा आनी दुसरी आसा ती कोंकणी पुलीस स्टेशन महाराष्ट्रा हेतूंक आसा. चोरी पयलीं तो भितर सरलो आनी आपूण चेन घेता म्हणून ओनरा कडेन खूब वेळ उलयलो आनी ताका कॉन्फिडन्साक घेतलो आनी चेन पॅक करपाक लायली आनी जेन्ना पेमेंट करपाचें आसा पळय तेन्ना UPIचें ट्रान्जॅक्शन दाखयलें ताणें. सो ओनरान बिलीव केलें की ट्रान्जॅक्शन जालां म्हण. बट मागीर कळ्ळें की
ते फेक ट्रान्झॅक्शन असले. वत कितली आहा ती टोटल? टोटल वर्थ अराउंड बिटवीन 3.5 to 4 lakhs कशी आसा. पालये पेडणेच्या भूमिका वेताळ देवस्थानाचो 14वा वर्धापन दीस भक्त भाविकांच्या व्हडा उमेदीन आनी विविध कार्यावळी सयत मनयलो. 7 दीस वर्धापन दीस उत्सव चलतलो. पालयेचे भूमिका वेताळ देवस्थान तशें फामाद. वर्धापन दिसाक गांवांतलो लोक गर्दी करताच. गांवा भायल्यान तशेंच लग्न करून दिल्ल्यो धुवोय ह्या निमतान गांवांत येवन ह्या उत्सवाचो आस्वाद आनी श्री कृपेची अनुभूती घेतात. अंदूचो 14वो स्थापना वर्धापन दीस. धार्मीक विधी बरोबरच भजनां, नाटक अशा विविध कलाकृतींचोय आनंद ह्या निमतान लोकांक घेवपाक मेळटा. हा कार्यक्रम वर्धापन दिन हा कार्यक्रम आषाढ षष्ठी आणि आषाढ सप्तमी या दिवशी समाप्त होतो. 2 दिवस हा कार्यक्रम चाललेला आहे. आज षष्ठी असून आज रविवार आहे. यावेळी ग्रामस्थांची उपस्थिती जास्त आहे. प्रसादी दोन्ही दिवस महाप्रसाद आणि प्रसाद जातो. याला बायकांचं सहकार्य जास्त असतं. आणि आज 6व्या दिवशी तिथं भजनाचा कार्यक्रम असतो आणि 7व्या दिवशी भजनाचा कार्यक्रम 6व्या दिवशी आणि 6व्या दिवशी नाटक संध्याकाळी 7 वाजता नाटक आहे. आणि 7व्या दिवशी महाप्रसाद, तीर्थप्रसाद आणि विधी होऊन नंतर पालखी मिरवणूक केली जाते. त्या ठिकाणी भाविकांना संपूर्ण सहभाग असतो. गोंय जलतरण संघटनेन खांडेपारा 37वी राज्यस्तरीय सब ज्युनियर आणि ज्युनियर जलक्रीडा चॅम्पियनशीप घडोवन हाडली. कुर्टी खांडेपारच्या रवी नायक कॉम्प्लेक्सात चॅम्पियनशीप जाली. सुवाळ्याक दिगंबर कामत, अजय गावडे, कौतुक भाटीकार, योगराज कामत, अब्दुल हाजीर आशिल्ले. स्पोर्ट्स डायरेक्टर अजय गावडेन सांगलें, गोंयांत वेगळेच सगळे कडेन स्विमींग पूल पळोवपाक मेळटले. पुरायेन तयारी जाल्या. फकत पालक आनी शिकतल्या भुरग्यांनी जतनाय घेवची पडटली. अजय गावडेन मागला. Swimming Federation, Swimming Association, sir has been there. Sir has seen right from international till national, and then a lot of things he has advised, and that is how we have been going ahead. Association is doing really good job across the state of Goa. A lot of swimmers have gained lot of name for the state of Goa. Maybe previously you see, now maybe in future they are doing very well. As a government of Goa, we have good infrastructure. Some places it needs some of the modification or rather maybe small maintenance that is being always taken care by the government. We have very good pool in Ponda, Madgaon and Kampar, then Pedya. Vasco also we are just starting. Capia was not functional. I made it functional 2 months back. It is fully operational now. So most of the swimming infra that is in Goa is being used by most of the athletes, and it cannot be run by one person or one director or maybe just government. You need association, you need athletes, you need parents to support the sports. And I think it is joint venture that we work with. Swimming always has brought laurels to the state of Goa, and it has always lifted name of state of Goa across the country and otherwise. And let us continue to do so. I as a director of sports and the department shall always stand by the association whenever they need any kind of support for supporting the athlete, and let's continue working together. Let's continue improving small things that need to be improved together. I think sports is a joint venture, and I am seeing here the replica of Ahmedabad championship, where same things, where everything was same. You can read the name of the swimmer, you can read the name of the person who is diving, who is swimming with latest position where he stands. So that is the way today sports has to be organized, and India are likely to host Commonwealth Games and then Olympics.
So Prime Minister wishes that India cannot win medals unless we perform well in athletics and swimming, because athletics and swimming are the two sports where maximum medals are there in Commonwealth and Olympics, and they are giving this time more thrust on both athletics and swimming. Already the things are going on. Import lots of coaches. We are getting lots of foreign coaches. They are making training. Today only I saw that they have signed some MOU with Australia. Our coaches can be traveling to Australia for advanced coaching camps. So lots of things are happening fast, at a much faster pace. And I think swimming will definitely benefit, because swimming has to get medal. India has to get medal. Swimming must get medal. So effort should be in getting medals. Target should be the Olympics. आणि आजच्यो कोंकणी खबरो हांगा सोंपता. तुमच्यो प्रतिक्रिया आनी सुचोवण्यो ईमेल करात newsprimegoa@gmail.com. व्हॉट्सॲप करात 9637969244 ह्या नंबराचेर. तशेंच फॉलो करात प्रायम टीव्हीची वेबसायट, ट्विटर, फेसबुक, इंस्टाग्राम आनी जिओ टीव्हीचेर. पळयत रावत प्रायम.